मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर आमी जेन्ना टॅक्सी घेवन भितर वयता एंट्री करता तेन्ना आमकां ते पावती दितात आनी ती पावती आमी परत भायर सरता आसतना काडूंक पडटा. ती पावती कित्याक लागून दिता ते आमकां ते पावतीचे 10 मिनटां पर्यंत आमकां मोफत संदी दिल्ली आसता रेल्वे स्टेशनांतल्यान. आनी आमी जेन्ना भाडें पिकअप करपाक वयता पळय ते पिकअप करून भाडें आमी भायर सरता आसतना तो जो पळय एग्जिटाचे मनीस आसता तो आमचे कडेन जबरदस्तीन आमची भाडें बसोवन दिल्या म्हणून आमचे कडल्यान डिमांड करता दिवचो म्हणून. आमी म्हणलें ताका तुमी सर्कुलर दाखया, ते तेजेर सर्कुलर दाखोवपाचो आदार कारण आमी हो रेल्वे स्टेशन मॅनेजरा कडेन वचून खुलासो केलो जाल्यार ते खुलासान आमकां अशें पळोवंक सुकलें की आमकां पॅसेंजर बसून तुमचे भाडें बसून भायर सरता आसतना आमी थंय फी दिवपाची अशी जबरदस्ती किंवा कांय तो कांय ना. आनी ते एग्जिटाचेर आमचे कडल्यान पयशे सगळ्या कडल्यान उचलपाचे तेंच्यांनी कितें चालू दवरलेलें आसा, सगळें चालू दवरलेलें आसा. पयर गिरेस्तारा हो आसचो घेतल्या नंतर ते खुलासान केलो मॅनेजरा कडेन आमकां तुमच्या मेळालें सुरवात जाली. आजी परत अशें जालें की परत ताणें भायर सरता आसतना आमचे एक्चुअल्यांतले पयशे वसूल केले ही गाडयेचे. तेन्ना हे विशयाचेर सबंद गोंयान ही मेसेज पावची आमच्या टॅक्सीवाल्या कडेन सगळे कॉमर्शियल वाले आसा तेंचे कडेन आनी तांकां कळोन चुकचें की आमी भाडें बसून भायर सरतना आमी पयशे रेल्वे स्टेशनाकडेन दिवपाचे ना म्हणून. ही थंयसर कायदो ना थंय असो आमी ती पयशे फारीक करूंक जाय म्हणटगीर भायर सरतना आमी फक्त पयशे फारीक करपाचे आसा ते फक्त 10 मिनटां वयर जर आमी घेतली जाल्यार 20 रुपया भायर सरता आसतना दिवपाचो हो कायदो आसा. तुमची सरकारा कडेन कितें मागणी आसा हे घडामोडी? सरकारा कडेन मातशें बेकायदेशीर आमचो जसो अन्याय करूंक जायना कायदे प्रमाणे कितें आसा ते तुमी चला म्हणून तेजे कडेन हांवें खुलासो केलो न्ही, रेल्वे मॅनेजरा कडेन खुलासो केलो हांवें हे गोश्टीचेर की तेणें सांगलें न्ही की आमचे कडल्यान ते पयशे तशें वसूल करूंक जायना म्हणून पॅसेंजर पसून बारीक पसून आमी भायर सरता आसतना कायदो ना म्हणून. पार्कींग कोणाक कॉन्ट्रॅक्टाक दिलो? कॉन्ट्रॅक्टाक कोणाक दिलो तेणें तेजे मनीस मागता डिमांड करता. तेजे मनीस ते बद्दत आसता आनी ते वेगवेगळे मनीस आसता आमचे कडेन वयशे वसूल करतात पयशे भायर सरता. कंप्लेन दिले पुलीस ना मडगांव रेल्वे स्टेशनाचो मॅनेजर कार्ड म्हणा तेका कंप्लेन करून असोसिएशनाचे हेडाचे लेटर हेडाचे रिटर्न दिल्ली आसा. रिटर्न दिल्या एक्नॉलेजमेंट घेता तेजे कडेन की गोंयान टॅक्सी म्हणजे टॅक्सी आमची ज्यो आसा न्ही टोटल त्यो 400,000 सुमार आसतल्यो आनी टोटल वेहिक्युलर ट्रॅफीक जो आसा न्ही तो 20 लाखां वयर आसा म्हणजे मोर दॅन द पॉप्युलेशन गोंयान. आनी सगळ्यो बाकीच्यो ज्यो गाडी आसा पळय त्यो चलता आसतना आमच्यो गाडयो कॉमर्शियल टॅक्सी गोंयान चलता आसतना आमचे एक्सिडेंट रेशियो म्हणटा तो 0 आसा. आमची टॅक्सी सगळ्यो सुरक्षीत आसा, आमची टॅक्सीवाली जो आसा सगळे बॅज होल्डर आसता सुरक्षीत उलयतात, तेंचे कडेन कोणा कडेन अपघात घडना कांय घडना आनी आमी सुरक्षीत उलयतात. अशें आसतना तो स्पीड गव्हर्नर्साची सक्ती आमकां हरशी गरज ना सांगपा म्हणल्यार आमी स्पीड लिमीट जर 60 आनी 70 आसत जाल्यार आमी स्पीड लिमीट पाळून गाडी चलयतात जाल्यार आमकां ओवरटेक करून 80-90-100 स्पिडीचे प्रायवेट गाडी स्पिडन वेहिकल वयतात आनी त्यो अपघाताक कारणीभूत ठरतात मोर दॅन द स्पीड लिमीट गेल्या नंतर. तर म्हाजी सरकारा कडेन एकूच विनंती आहा, जर सरकाराक एक्सिडेंटाचेर अपघाताचेर जर नियंत्रण हाडपाक जाय तेणी CCTV जे जागे ब्लॅक पॉयंट म्हणटा आमी पळय जे जाग्यार स्पीड लिमीट बोर्ड आसता लायल्ले अटल सेतूचेर म्हण किंवां जे जाग्याचेर जे स्पीड लिमीट बोर्ड आसता पळय थंयसर ते CCTV इन्स्टॉल करचे आनी ते CCTV इन्स्टॉल केल्या नंतर जो कायदो मोडटा नियम मोडटा स्पीड वायलेशन करता तांकां CCTV आधाराचेर डायरेक्टली चॅलेंज घरा कडेन बसले कडेन येतले आनी ऑटोमॅटिकली स्पिडाचेर आनी अपघाताचेर नियंत्रण येतलें. हें सामकें आमचें एक हें आनी गोवोरमेंटाक जर तेजेर हें ना म्हणजे CCTV इतके प्रमाणान घेवंक शकना जाल्यार बिल्ड ऑपरेट बेजीचेर गोवोरमेंटान तें एनावंस करून जायतीं इन्स्टिट्युशनां आसात अशीं बसोवपाक आनी चळोवपाक तांकां तें दिवचें आनी तें चलोवन घेवचें आनी ऑटोमॅटिकली अपघाताचें नियंत्रण सगळें सुदारतलें. ते खातीर फक्त आमकां टॅक्सीवाल्यांकूच आमकां तेजो बळीचो बकर करचो न्ही सरकारा कडेन म्हाजी एक विनंती. दुसरी गोश्ट आसा न्ही की रंबल्स आतां वचत थंय रंबल्स सरकारान घातल्यात. रंबल्स सगळें सरकारान घातल्या म्हणल्यार रंबल्साचेर हॅवी वेहिकल बसीस ट्रक इवन 2-व्हिलर सुद्दां गाडी स्लो करिनात. आनी स्लो कोण करता जर आमचे टॅक्निकल मनीस आमी टॅक्सीवाले आमी थंय 3rd स्पीड मारता आनी 20-30 स्पिडीचेर करता आनी आमी गाडी सोडटा पूण तेन्ना आमकां अशी भिरांत आसता की फाटल्यान येणारो रॉकेट कसो तो आमचेर गाडी मारतलो काय कितें असो आमकां हारश्यान पळयचो पडटा अशी आमची पाळी येता. तेन्ना ते रंबल्स घातले तेचो कांयच उपयोग ना, ते रंबल्स कोणूच तेचें इम्प्लिमेंटेशन करना आनी सरकाराचे ह्या बाबतींत अवेरनस म्हणटा कांयच ना. ते रंबल्स आतां वेर्णाच्यान एअरपोर्ट रावचे कांय नाशिल्ले 100 स्पिडीचो थंयसर वेग मर्यादा आसा थंय सुद्दां तेणी प्रत्येक जंक्शनाचेर घातल्या आनी नव्यान आनी खंयचे अशे सगळे उपस्थित केल्या
फाटी आमचो नरेंद्र भाई मोदी जेन्ना एशियन गेम्साक इनॉग्रेशन आयिल्लो तेन्ना एका दिसा भितर बोरयो पलतडीच्यान मडगांव पर्यंत सगळे रंबल्स काढून उडले. पूण आज थंय आमची सुरक्षीत आमी व्यवस्थीत चलयता गाडयो, थंय अपघात जालना कांय ना कांय जालना, सगळें व्यवस्थीत चलता. तशेंच सरकाराची म्हाजी विनंती सरकारा कडेन आसा की हे रंबल्स म्हणटा ते सगळे आनी आमचे सेंट्रल मिनिस्ट्रीचे मोर्ताचे डायरेक्शन आसा नितीन भाई गडकरीचे की हायवेचे तशेंच रंबल्स किंवा स्पीड ब्रेकर आसूं जायना म्हणून तेन्ना ते रंबल्स तेणें ते काडून उडयचे अशें हांव तेंचे कडेन विनंती करतां. आनी एक आमची मागणी आसा अपघाता खातीर आनी एक कारणीभूत म्हणजे आतां नव्यान आतां ह्यो उपस्थीत जाल्या पळय मर्क्युरी हाय लॅम्प सामके म्हणजे रातच्यो त्यो गाडयो मर्क्युरीच्यो लायटी त्यो गाडयो पळय स्टुडंट व्हेकल आनी कोणकोणच्यो पळय चडून येता फूल लायटी तेन्ना आमकां फुडलें कांयच दिसना. आमी दुबकोन वयतात. पयलीं एक लायटी आशिल्ल्यो पळय गाडयो त्यो लायटीचेर आमी चलयताले. पूण म्हाजी विनंती अशी की तुमकां त्यो इतक्यो हाय बी मर्क्युरी घालपाचें कारण कितें? जर तुमकां ऑपरेटरां कोण गाडी चलयता तर बाबा दिसपाक कमी दिसता न्ही, तेणें गाडी चलोवची न्ही बाबा. आपले हेडलायटीक लागून मर्क्युरीक लायटींग लोकांक पयशे त्रास जाता तेचें तेंकां भान ना. तो वर रात ती गाडी फूल लायटीचेर चलयता, फूल लायटी म्हणजे फुडल्यान कांय दिसना आनी उलट विचारी तो आमचे कडेन झगडी करता. डिप्पर कोण मारिना? डिप्पर मारिना? डिप्पर कांयच ना, डिप्पर मारपाची ना. आनी त्यो लायटी मॅन्युफॅक्चरा पासून सुद्दां त्यो आमी गाडी भायर सरपाक लागल्या. तेणें सरकारान तेजेर खंयचे परिस्थितीन आळबंद धाडचें आनी त्यो मर्क्युरी लायटी म्हणटा त्यो बंद करच्यो आनी त्यो पयली जश्यो लायटी येता साद्यो त्यो लायटी तेणी ते कंपलसरी करचे आनी ते रस्त्याचे. पूण हेका अशें रंपल ह्यो लायटी हेका लागून तेका लागून हे सगळे आसा आनी ते नियंत्रण हाडपा खातीर सरकारान हेचे विचार करता आनी ते सगळे खबर आमचेरच घालचे न्ही.